नेरूल वाठारांत जी शॉपां डेमोलिश करताली आनी तेज्या फाटल्यान जे हॉटेल्स आसले ते हॉटेलान खंय एमएलएचो हात आहा अशें लोकल्स म्हणटा आनी मुद्दम डेमोलिशन केलां अशें सुद्दां प्रेसान मदीं म्हटलें ना ना ते तुम्ही प्रेस भाव तुमकां सगळे म्हणजे डिटेल खबर आसपाक जाय कित्याक डेमोलिश जालें खंयच्यान डेमोलिश जालें आतां पॉलिटिशियन थंयसर एक सोशल वर्कर आयलोलो तेणी तशें म्हटलें ना तेच म्हणटा आतां हांवें आतां तुमकां म्हणटा आसतना आपले पॉलिटिकल पोळी जी आसा ते भाजपाक लागून त्या टायमार थंय थंय पावतात आनी ते मागीर नाच जाता. सर येवकार तुमकां काल साळगांवचे आमदार केदार नायक हांणी एक स्टेटमेंट म्हणजे एक उतर घेतले की निल्ला जेन्ना तो एक इश्यू जाल्लो फिश मार्केटाचो तेन्ना थंय जे सोशल वर्कर आयिल्ले ते आयले म्हणजे सोशल वर्कर जे आसा ते येतात आपली पॉलिटिकल पोळी भाजतात आनी मागीर नाच जातात म्हणून हाजेर तुमी कितें म्हणूंक सोदता? कशें आसा मगो केदारान लायफान केन्ना सोशल एक्टिविटीज करूंक ना सोशल वर्क तेणी करूंक ना ते जे पॉलिटिकल कॅरियर सुरू जाला पळय ते दिलीपाच्या ऑफिसान बसून दिलीप जेन्ना मंत्री आसलो पळय दिलीप उठच्या पयलीं 7 तो दिलीपाच्या घरा कडेन आसतालो आनी थंय आपलें कितें पळय पोळी भाजतालो पळय तो थंयच्यान तुजे पोळयो भाजपाक ताका रूच लागल्या पोळयो भाजपाचे ताका कितें दिसता आपूण तर पोळयो भाजून तरी येयला दुसरे पोळयो भाजता म्हणून दिलीप पडल्या उपरांत मागीर तो जयेश निवडून दिलो पळय सेक्रेटरी धांवून गेलो जयेशाच्या फाटल्यान उबो रावलो फोटवाक थंयसर जयेशाक हें केलो मागीर ताका स्वताच दिसली पोळयो आपूण स्वता पोळयो भाजून खातलो म्हणून मागीर ताका आशा जाली आपल्या बीजेपीक तिकेट दिवची म्हणून ताका बीजेपीन तिकेट दिवंक ना मागीर तो पोळी भाजपाक काँग्रेसीन गेलो काँग्रेसच्यो पोळयो खाल्ल्यो तेणी थंय ढेकर येयला फुडें ताका परतें दिसलें हांगा आतां काय भरपाचें ना आपलें म्हणून आनी परतो बीजेपीन गेलो तेणी खंयच्याय सोशल वर्कर किंवा सोशल एक्टिविटीर कितें म्हणच्या पयलीं सतरा वाटी विचार करपाक जाय आपल्या बोकार कितकें पिल्ला तें कितें आसा गोंय मरे आमचें सगळ्यांक धाकटुलें खुबश्यो गोश्टी केदाराच्यो म्हाजे कडेन आसा वेळ प्रसंगी हांव सगळें उलयतलो आतां सगळें हांव सोंपयना कित्याक 27 थोडें धरुया हांव ताका कमरे खाली आरोप करपी न्हू जेन्ना एखाद्याक तूं बोट दाखयता पळय ती 4 बोटां स्वताय कडेन येता आमचे विरोधकाचें किंवा सोशल एक्टिविटीचें काम कितें आसा ज्या जाग्यार चूक जाता थंय आमचें बोट दाखोवपाचें आमचें वैयक्तीक तुजे कडेन कांय देणें घेणें ना राजकारण येतले वयतले लोक ठरयतलो 27 आमदार कोण जातलो तो राजेश दाबोळकर किंवा केदार नायक ठरवचो ना दुसरें पयर तो म्हणटा आसतना हांव खंय परत वन मॅन आर्मी म्हणटा हांव ताका सांगूंक सोदतां हांव वन मॅन आर्मीच आनी ह्या वन मॅन आर्मीन जी इलिगल पंचायत बिल्डींग तुवें बांदली पळय ताका हांवें सील करून दाखयली म्हाज्या बरोबर लोक ना पण तुज्या बरोबर लोक आसा मरे ते कशें कमी जाता पळय तेजो विचार कर तेन्ना तुका कळटलें बाबा फाटली जी फौज आसा ती कमी जाय परिणाम कितें जाता ती म्हाका चिंता कांय ना म्हाज्या फाटल्यान कोण ना आनी फाटल्यान कमी जावपाचो म्हाका प्रश्न येना ताका वन मॅन आर्मी हो जावपाक धमक जायी आनी दानच जाय केदारान लक्षांत दवरचें. थँक्यू.